कंस्ट्रक्शन इनिशियली एक दिसान तुमकां स्टे मेळटा न्हू आरटीआय फायल करता म्हटल्यार 15 दीस आरटीआय इमिडिएट हे घाल आमकां एका कोर्टाक 2021 अशेंच उजगांव म्हणजे मुड्डे खांडेपारा सर आमचे फुलार ते हाडीन बामय पाळी सगळे समजिल्लो हांगा उजगांव टोटल 13 ते 12 घरां पडल्या सोनार बागानू 3 कातरान 2 अशें करून 5-6 घरां पडल्या समज हो डॅम येयलो जाल्यार इतले लोकांक लुकसाण जातलें की लोकांक हो गांव सोडून वयचो पडटा हांगा चर्चीज आसा देवळां आसा सगळे आमचे पुर्वजांचे कितें म्हणजे प्राचीन स्थळां आसा पळय ती सगळीं हांगा पावसान सगळी काबार जावन वयतली लोकांची भाटां शेतां सगळीं आनी मेन म्हटल्यार हांगा हाय टायड लो टायड लागता आनी आमकां ह्या लागून कोर्टान सुद्दां वयचें पडलें आमी स्ट्रेट वे वयतले कारण हो आमचो जीवन मरणाचो हे आसा कारण आमी हांगा रावले डॅम घातलेले आमकां गांव सोडून वयचो पडटा निश्चित जालें आसा सरपंचान सांगलें ग्रामसभा येयले बघ घेता आनी आपूण रेजोल्युशन पास करता आनी मागीर तुमी देखून आमी आमची प्रोसेस चालू आसा हें करपाक बंद करपाक सिग्नेचर कॅम्पेन चालू आसा आनी आतां पळयता सडनली पुलीस फोर्स घेवन आयज हे भितर येयले तेंगे कंपनीचे मनीस आमी आडावपाचे हितून नासले ते आतां म्हणटा ते तुमी आडायतले म्हणून येयले पुलीस तांकां कशें कळ्ळें आमी आडायतले म्हणून तांकां एक्चुली आमी सगळे कामाक गेलो आमी आमची कामाक गेलो थिंगसान फोन करून आमकां हाडले आतां कळ्ळें आनी आमी आतां ते हाडायलो मामलेदार साहेब येयलो येयलो सगळे आतां आमी सांगलां आमकां पंचायतीन हें कर पंचायतीन मिटींग जाली तेन्ना ग्रामसभेक आमी ठराव घेता म्हणून सांगलें कितें बंधारो नाका म्हणून पंचायत ग्रामसभा जावना न्ही अजून ओके पण आयज काम स्टार्ट करपाक येयल्ले ते ना स्टार्ट म्हणजे तेंगे पेपर वर्क करतात ते स्टार्ट करूं सो आतां मशीन बीन कितें घातला अशें म्हणटा मशीन घातलें तें पळोवपा येयलेलें पेपर वर्क म्हणजे तेजें हें करपाक हें करपाक मार्किंग करपाक कशें कितें करपाक तें ताका लागून येयलेलें सो आतां मशीन काडपाक लायला तुमी मशीन काडपाक लायलें खांडेपारच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.